फक्त ताळयो मारून जावच्यो ना, नेटान माझ्या बरोबर मातशी घोषणा दियात. भारत माता की जय, वंदे मातरम, भारतीय जनता पार्टीचा जय सो, मोदी जी आप आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं, हम तुम्हारे साथ हैं, हम तुम्हारे साथ हैं. 22 मातशे गणित आमचे चुकला. त्याचो वचपो भरून काडपा खातीर आमकां आतां दाखोवन दिवपाक जाय आनी आतां दाखोवन दिता आसतना आमकां 27ची तयारी करपाक जाय. 27क फक्त एकूच वर्स उरलां. हांव परत सांगता, आमकां बरेच जाण म्हणजे फाटलीं 3-4 वर्सां जालीं हांगासर काँग्रेसीचो आमदार निवडून येयल्ल्या कारणान वेगवेगळ्या पद्दतीच्यो सतवणुच्यो वागणूक म्हणजे आमच्या कार्यकर्त्यांक दिवपाक लागला. नो डावट आपल्या परीन खंयसर दिसता थंयसर वेगवेगळे सतवणूक कशी करप ही काँग्रेसी कडल्यान शिकची. पयलींय केला तेंच्यांनी आनी आतांय करतात. हांवें स्पश्ट कित्याक सांगता, फाटले फावटी जर तुमी मातशें गणीत चुकोवंक नासलें जाल्यार आज बाबू कॅबिनेटांत आसलो. आनी हांव तितूर वचना. हांवें कित्याक सांगता, आपल्या हक्काचो आमदार जो पर्यंत ना, आपलो आमदार जो पर्यंत ना तो पर्यंत कार्यकर्त्यांक सफर जावचें पडटा. आनी आज बाबू बरोबर आयिल्ले काँग्रेसींतल्यान भारतीय जनता पार्टीत आयिल्ले आनी भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते हे दोगूय जण आज सफर जाता. वंदे मातरम, भारतीय जनता पार्टीचा जय सो, खूप खूप धन्यवाद. हम तुम्हारे साथ हैं. देव बरं करू. ऑनरेबल सी FRA एक्टाच्या अंतर्गत तुमची सनद तुमकां मेळटली हे उतर आहा म्हजें. म्हज्या घराचो जेणी फॉर्म भरला तेका तेजें घर हे तेज्या नांवार करून दिवपाचें 27च्या इलेक्शनाक वयच्या पयलीं ताजें घर तेज्या नांवार जातलें हे उतर म्हजें. हांव बेश्ट सांगना. फुडल्या फावटी मिटिंगेक येता तेन्ना जाय जाल्यार विचारात, कारण काँग्रेसवाल्या सारके फटींग सांगपाची म्हाका संवय ना. आनी जेंच्यांनी विरोध केला, जेंच्यांनी डेव्हलपमेंटाक विरोध केला, जेंच्यांनी म्हज्या घराक विरोध केला, अशा लोकांक थारो दिवपाची गरज ना. हांव तुमकां सगळ्या जाणांक आव्हान करता, येता त्या 20 तारखेक तुम्ही मोठ्या प्रमाणात मतदान हे कमळाक करात. तुमच्या तशें पळोवंक वचत जाल्यार केप्याक 4 मतदारसंघ लागता आनी दाखोवन दियात ते 4य मतदारसंघ जिखल्या उपरांत आमकां 27 आमी परत एकदा विधानसभेची तयारी ही आताच चालू केल्या हे तुम्ही विरोध केला. अरे तुझो बंगलो आसतलो, तू बंगल्यात रावता आसतलो म्हणून सामान्य मनशाच्या घराक विरोध करता. अरे बारीक मनशाचे घर जे त्याच्या नावार जाता असं जाल्यार तुझ्या पोटात कित्याक दुखता? तुझ्या पोटात कित्याक दिसता? कित्याक म्हाका सांग. अरे विचारपाक जाय तुम्ही. अरे मुख्यमंत्री जर दिसता रातच्या 11 वरांचेर म्हाज्या घरा नावाचे बिल असेंब्लीत मांडटा, हांवें सांगलें डिस्कशन करात. तुमकां कित्याक चुका ती सांगात. तुमच्या बंगले कायदेशीर करून येवंक ना. म्हाज्या बारीक समाजातल्या लोकांचे बारीकशे 200 स्क्वेअर मिटर असलेले घर हे कायदेशीर करपा खातीर हांवें बिल मांडला. जाल्यार तांच्यांनी विरोध केलो, तो एकट्यान बिल पिंजले आनी सभापतीचेर उडयले. कितें समजता तुमी? तुमकां सांगलें हांवें डिस्कशन करात म्हणून. तुमकां कितें विचारपाक जाय तें विचारात. अरे आमी कायदो मांडला, कायद्यान डिस्कशन करपाक जाय हे वेलान धांवून येयले, हे म्हजेर धांवून येयले, हे सभापतीचेर धांवून गेले. तुमी जर टीव्ही पळयत जाल्यार तुमकां कळटलें. ते दिसाचे काडून पळयात. इतक्याचेर रावंक ना. हांच्यानी दिसताची असेंब्ली बंद करपाक. कित्याक? हेंकां म्हजें घर हे तुमच्या नांवार केल्लें नाका. बारीक मनशाच्या नांवाचेर घर केल्लें नाका. बारीक मनशाचें घर सुदारलेलें नाका. बारीक मनशाचेर तो जागो नांवार जाल्लो हेंकां नाका. हेंकां अशेंच चांगलें दवरपाक जाय. आनी आमी म्हटलें की म्हजें घर त्या सामान्य मनशाच्या एसटी आसतलो, SC आसतलो, OBC आसतलो, ताच्या नांवार आयज पर्यंत घर जावंक ना, तें घर तेच्या नांवार करचें. हांच्यानी विधानसभेत विरोध केलो. विधानसभेत म्हाका कितें कितें म्हटलें, विधानसभेच्या भायर येवन बसले. परत थंयसरूय बी म्हाका गाळी चोल्यो. म्हाका गाळी घेवपाची तयारी आहा. म्हज्या लोकां खातीर म्हाका गाळी घेवपाची तयारी आसा. म्हज्या लोकांची घरां क्लियर जाल्ली म्हाका जाय. त्या खातीर आतां काँग्रेसी कोण उबो रावला तेका विचारात. तो तुमच्या घरा कडेन येयल्या उपरांत विचारल्या शिवाय रावूं नाकात. तुझ्या आमदारान म्हज्या घराक कित्याक विरोध केल्लो तो पयलीं सांग म्हणपाचो. मागीर मत मार, मागीर मत माग. त्या खातीर हांव तुमकां सांगपाक आयला. हांव चड वेळ उलोवतना हांव फक्त इतकेंच सांगपाक आयला. मुख्यमंत्री जाल्या पासून पळयतालो की लोकांच्या घरांचे प्रश्न खूप मोठ्या प्रमाणात आसात. कदाचित तुमच्या मतदारसंघात कोण कोणाचेर केशी घालिना दिसतले. मातशे बरे लोक आहा. शहरान येयले मातशे बरे आहात एकामेकाक म्हणून घालिनात. शहरान कितें जालां खबर आहा, आपल्या आपल्याच घालीत आसात. सगळे एकामेकाचेर केशी घालून सगळ्यांची घरां वेगवेगळ्यांची घरां कोर्टात मोडपाच्यो ऑर्डरी दिवपाक सुरू केल्या. म्हणून आज जरी तुम्ही
तुमचे घर जे आमी म्हणटा म्हजें घर ही स्कीम कित्याक तुमकां जर हांवें कोणायकूय विचारलें तुमचें घर हें कायदेशीर आसा हो म्हणपी डॉक्युमेंट कितें आहा तुमच्या कडेन? पंचायतीची रिसिप्ट, हावस टॅक्स पे करता ती रिसिप्ट, हाज्या पलीकडे कितें आसा? कांयच ना. आनीक थोड्या जाणांक जर हांवें विचारलें म्हणटली मांवाचें नांव आहा 1/14 उताराचेर थोड्या जाणांच्या, बरोबर काय न्ही? थोड्या जाणांच्या बापायचें आज्याचें कोणाचें तरी नांव आसतलें 1/14 उताराचेर. ओके, हाज्या पलीकडे दुसरो डॉक्युमेंट ना. आतां जर तें घर बांदूंक वचत जाल्यार ताका हावजींग लोन मेळना. हावजींग लोन मेळना, खंयच्यान घर बांदतलो? आनी बारीकशें त्या खातीर म्हणजे ही जी सगळी घरां आहा ही कायदेशीर करपाक जाय. थोड्यांची घरां कोमुदादीच्या प्रॉपर्टीज आसतली, थोड्यांची घरां गव्हर्मेंटाच्या प्रॉपर्टीज आसा, म्हणजे जशी फॉरेस्टात आसा तशीच ती गव्हर्मेंटाच्या प्रॉपर्टीज आसा. थोड्यांची घरां रेव्हेन्यू प्रॉपर्टीज आसा, थोड्या जाणांची घरां भाटकाराच्या जागेत आसा काय ना? भाटकार टॉयलेट बांदपाक सुद्दां एनओसी दिना, पायवाट वचपाक एनओसी दिना. अरे कितले दीस पोर्तुगीज गेले, 60 वर्सां सोंपली, 3 पिढयो जाल्यो, तरी आमच्या घराक टॉयलेट बांदतलो जाल्यार एनओसी मागपाक जाय, वाट मेळटली जाल्यार एनओसी बांदपाक जाय, सादें घर आमच्या नांवार जायना. म्हणजे फायदो कितें तें स्वतंत्र जावन? कसलें स्वतंत्र तर तें? म्हणून आमी सांगलें की म्हजें घर जें पुर्वजात घर आसा, म्हाज्या आज्याचें घर, बापायचें घर, हें म्हाज्या नांवार जावपाक जाय, ती जमीन म्हाज्या नांवार जावपाक जाय. म्हाका परत घर बांदतलो आसत जाल्यार तें कायदेशीर जावपाक जाय. हाच्या खातीर म्हजें घर इस्कीम हाडली. कुटुंबाच्या मदीं झगडी लावन दवरप हें आयज पर्यंत तेंचें काम आसा. म्हणून म्हज्या सगळ्या भाव आनी भयणीक हांव सांगपाक आयलां, काँग्रेसीचेर विश्वास दवरूं नाकात. तांकां सामान्य मनशाचें, बारीक मनशाचें बरें जाल्लें केन्ना नाका. म्हणून तुमी ह्या फावटी आनी फुडलेय फावटी हांव आतांच सांगता, कमळाचेर मतदान करात. ज्या सरकारात केंद्रांतल्यो आनी राज्यांतल्यो योजना तुमच्या पर्यंत पावयल्या, ह्या जिल्हा पंचायतीच्या निमित्तात दाखोवन दिवया की हांगातली सगळी जनता ही भारतीय जनता पार्टीच्या बरोबर आसा. आमी शॉर्ट टर्म विचार करिना, आमी विचार करता फुडल्या 25 वर्सांचो. माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हे विकसीत भारत 2047 म्हणजे फुडल्या 25 वर्सांचें स्वप्न आमच्या मुखार दवरता. आज जी आमची धाकटी भुरगीं आसा, जी 10 वर्सांची भुरगीं फुडली जेन्ना 35 वर्सांची जातली, त्या भुरग्यांचो विचार करता. आनी तेकाच लागून आमी म्हणटा की विकसीत भारत 2047च्या सकयल विकसीत गोवा 2037 हे कशें तयार जावचें. म्हणजे ते धाकले भुरगे जे ते आसा पळय न्ही, ते आज 5 वर्सांचे आसत जाल्यार 25 म्हणजे फुडल्या 30 वर्सांचे ते जेन्ना जातले तेन्ना तेजें फ्युचर कशें आसचें हेजो विचार आयज आमी करता. बट त्या सगळ्यांचो तुमचो सपोर्ट आनी तुमचो आधार हो चड मेजॉरिटीन मोठ्या प्रमाणात आमकां हांगासल्यान कमळाक जिखोवपा खातीर आनी माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांचे विजन विकसीत भारत 2047 करपा खातीर आनी गोंय विकसीत गोवा 2037 करपा खातीर, गोंय आमच्या फुडारा खातीर तुमचें एक मत जें आसा हें आमच्या भुरग्यांचो फुडार ठरयतलें. तुमचें एक मत जें आसा हें गोंयचो फुडार ठरयतलें. तुमचें एक मत कमळा खातीर जें आसा हें म्हजें घर कायदेशीर करतलें. तुमचें एक मत जें आसा हें अंत्योदय, सर्वोदय आनी ग्रामोदय तत्वाचेर काम करतलें. तुमचें कमळाक दिल्लें मत जें आसा हें स्वयंपूर्ण गोंय करतलें. हांगासल्या प्रत्येक आमच्या युवा आनी महिला भगिनीक ताकद दितलें त्यांच्या पांयार उबें रावपाची. आनी ताकाच लागून तुमकां आव्हान करता हांव, परत एकदा येता त्या 20 तारखेक मोठ्या प्रमाणात मतदान जे आसा हे कमळाचेर करात आनी आमचे हांगाले दोनूय कॅन्डिडेट जे आसा हे मोठ्या प्रमाणात तुम्ही निवडून हाडात. हाडटले काय ना? हाडटले जाल्यार दोनूय हात उखलून म्हज्या बरोबर. फावटी खंय तरी आयकल्लें की विरोधी पक्ष नेता जे आसात तेन्ना तांचो खासदार जो आसा तो खंय तेंचे मिटिंगेक उलय खंय. अरे ते दोनूय कॅन्डिडेट कसले? दोनूय कॅन्डिडेट पयलींच डिक्लेअर जाले म्हणून बीजेपी जिखले म्हणून, म्हणजे खोला आनी बारशा पयलीं डिक्लेअर जाला मरे. अशे पद्दतीन जमीन आसपाचो फरक आसा म्हणून. पण तांकां खबर आसा की हे फावटी आमची जी जशी पयलीं जाल्ली तशी जाता. बाबा चड टायम घेवचे पयलीं आमचे व्हडले बाब जे आसात तांकां मुद्दम सांगन दिसता की तेमी बुके घेवन आसात मुख्यमंत्र्याक दिवपाक, तेमी मुख्यमंत्र्याक बुके दिवचो. भारतीय जनता पार्टीचा बरो एकच शेवटचा एकच मुलेंतल्यान दवरतलो. सीएम येयल्ले आसात आनी ते सांगतलेच, पूण हांव थोडक्यात तुमकां सांगता, जे अनेक तेंचे कडेन तेंचे बरोबर उपमुख्यमंत्री म्हणून कठीण काळाक हांवें काम करून ताणें पळयल्लें आसा. कोविडाच्या महामारी भितर तेमी सगळे वटेनी त्रास आसतना, ट्युरिजम बंद, मायनिंग बंद, हे सगळे आसतना सुद्दां आनी भयानक महामारी ही पयलींच नवी, कोणाक कांय खबर ना, त्या टायमार सुद्दां सक्षम भुमिका जे एक अनुभवी मुख्यमंत्र्या भाशेन तेमी काम केल्लें हांव लागींसान पळय.
केन्नाच कोणाक ना म्हणजे कमी करून दिलं ना अशे पद्दतीन मुख्यमंत्री त्या टायमार केल्ले. आनी आतां तर पळयात आतां तेमी एका परत एक आख्खे गोंयचो विचार करून गोंयची जनतेचो विचार करून आयज अनेक स्किमी काडल्यो. आनी अनेक स्किमी भितर एक मोठ्यांतली मोठी स्कीम म्हणजे म्हजें घर स्वताचें घर. भावान हे ते सांगतालेच पूण हे म्हजें घर ही बारीक गजाल न्ही. आज कोणी आजून हेच्या पयलीं कोणी विचार केलो ना. म्हजें घर आज आमच्या गांवांत सुद्दां घरां आसात. आमकां दिसता की आमची घरां सगळें रेग्युलर आसा म्हणून आमी आमची घरां खंय जागो आसा ती घर बांदतात. आमकां दिसता की कांय ना टेन्शन ना आमचे कडेन उदक लायट सगळें आसा घर नंबरय आसा. पूण भावान जो पर्यंत कोण आमकां ऑब्जेक्शन कोण कंप्लेन करना तो पर्यंत ते सुरक्षीत आसा. जर कंप्लेन करीत जाल्यार आमकां ते लिगल आसा म्हणून पंचायत सांगूंक शकना. कित्याक ते झोनींग केल्ले आसना ती सगळे काही सनद तेजेणे आसनात. म्हणजे आयज सगळी गजाली जी कोमुंदात लँड आसतली भाटकाराची लँड आसतली आपली घरां 14चे पयलीं आसतली किंवा 72चे पयलीं आसतली अनेक गजाली सगळ्यांक सभावन घेवन जांकां प्रत्येकाक एक कसली ती घराची टांगती तलवार उरची न्ही अशे पद्दतीन तेमी आज प्रिकॉशन घेतले आसा. प्रत्येक घराक मालकी आहा तुमकां खबर आसतली. आतां जेन्ना नवें घर कोण तरी बांदता नवें प्लॉट कोण घेता तो पयलीं चिंतता की खंय तरी आपलो प्लॉट सेटलमेंट जावपाक जाय. सेटलमेंट करप तेजे उपरांत 4 फायली घालप आनी सगळें घेवन हें करप आसता. पूण तेमकां तशें ह्या लोकांनी केलें ना. पूण त्या सुद्दां गजाली आयज आमकां दिल्ले आसात. हांव चड टायम घेवचे पयलीं बरो चड टायम घेवचो ना. हेजे उपरांत समाज कल्याण खात्याचे मंत्री तशेंच मुख्यमंत्री यांचे उलोवप जातलें. पूण आयज जशेंच आज बाय अंजलीनी उल्लेख केलो की आपूण मोरपिला गांवांक भोंवप जालें. बार्शी गांवांक तेमी कंप्लीट केलें. आयज तेंचो शेवटचो हांगा रावपान वेळीवाडा आनी बरमळे म्हळ्यार गांव हे ते भोंवल्ले आसात. लगभग त्यांनी 2 पंचायती कंप्लीट केल्ले आसात. तिसरी पंचायत जी आसा ती फातर्पात थंय आमी फाल्यां दवरल्ले आसात. फातर्पेचे आमचे कार्यकर्ते आसात. तुमकां एक सांगता की फाल्यां आमी 8:30 वरांचेर फातर्पात जमतले. तेजे उपरांत आमी सगळे कडेन डोर टू डोर वयतले. आनी तेजे उपरांत म्हाका दिसता आयतार सोमार त्या भागांनी जे आमच्या आनी म्हाका 2 पंचायत पडटा तुजो आमदार सुभाष फळदेसाय आसा तेणी दीस घेतले आसा फुडले. म्हणटकीच आनी फुडल्या 2-4 दिसां भितर फेरी आमची कंप्लीट जातली. पूण ज्या पद्दतीन ज्या कडेन वचप जाता ज्या कडेन लोकांचो रिस्पॉन्स मेळटा त्या प्रमाणे एक नक्कीच उमेदवाराक सुद्दां दिसली पळय की आपूण 3000चे वर जिखतले म्हळ्यार कित्याक लोकांक जेन्ना घरा कडेन वयता आसतना जो रिस्पॉन्स मेळटा त्या वरून कळटा. अण्णा तेजे घरकार आसात. अण्णा जे आसा आमचे अर्जुन वेळी एक्स सरपंच आमचे ते बरे सोशल आसात. तेमी खुबशें काम केल्लें आसात. कुशाली बाबा आमचे मोरपिल्लाचे आदले सरपंच हांगा आसात. कुशाली कुशवेळी म्हणटकीच व्हडले बाबाचे म्हणल्यार आमचे झडपीचे सहकार्य जे आसात तेमी तेचे खंबीरपणे तेजे फाटले आसा. आमी आसातच पूण तो बी खंबीरपणे आसा. आनी सगळ्यांनी एक विडो हाती घेतलो आसा की खंयच्याय पद्दतीन बाय अंजलीक भरघोस मतांनी निवडून हाडपा जाय निवडून दिवपा जाय. पॅनल आसतलें जशें आतां आसा. आनी हे सगळें काम करता काम इतले खातीर जाल्लें आसा की आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी केल्लें कार्य ज्या पद्दतीन गोंय फुडें व्हरता आसतना ते कसलेच भेदभाव करनासतना सगळ्यांक बरोबर घेवन वयतात आनी गोंयाक उंचली पावंड्याचेर व्हरपाचें ते काम करीत आसात. पक्षाचे कार्य आमचा जे आसा ते उल्लेखनीय आसा. ते आमचे अध्यक्ष दामू नाईक आसतले किंवा जनरल सेक्रेटरी आसतले किंवा आदले जनरल सेक्रेटरी आसतले किंवा बाकी सगळे पदाधिकारी आसतले जे बऱ्यापैकी काम करीत आसा की पक्षाक मजबूत करपाक. आनी हेची सगळी कामाची पावती कार्याची उपलब्धी आज वसत थंय आमकां दिश्टी पडटा. म्हणून म्हाका कोणा कडेन वैयक्तीक उलोवपाचें ना. जे आतां हांगाचे उमेदवार जे आसात तेचे म्हाका वैयक्तीक उलोवपा नाका. पूण जर तुम्ही पळयत जाल्यार कळटलें त्या उमेदवाराचे किंवा त्यांचे कार्य किंवा त्यांच्या घरकाराचें कार्य पर ताका हांवें आयकले ते प्रमाणे एक आपल्याच गांवांत भोंवता आसतना त्या भुरग्यांक ताका काही भुरग्यांनी ताका प्रश्न विचारलो. जो उमेदवार जो आसा त्या उमेदवाराची मिस्टर जे आसात ते म्हाका दिसता पेंटाचें काम करतात. ते कोणी तरी दारा गेले कडेन चालले अरे तूं जे 8 लोक आसात काम करपाक पूण 8तलो तुजो एकय गोंयकार एकय आमच्या गांवचो भुरगो ना म्हणून एकय गांवचे भुरगीं ना. तुवें 8 भुरगीं भायले हायर केल्ले आसात. 1000 संजय करेन मरे हांव उलयता ते म्हणटकीच सगळे भुरगे आसात तुवें भायले आसतात. तो तेज्या गांवचोच म्हणजे सगळे भुरगे भायले आसात आनी तूं इलेक्शन बसता. एटलिस्ट तूं आतां इलेक्शनाच्या पयलीं जर तूं त्या भुरग्यांक जर तूं कामाक भायले हाडपा सोडून गांवचे दवरले जाल्यार तुजे वर ते हक्कान भोंवता आसले आनी म्हणटा आसले की म्हणपा तुका मेळटा आसलें की आपूण 8 जाणां कामाक लायले. पूण ते तूं आनी खंयसर भुरग्यांक आवटसायडर भुरग्यांक दवरलात आनी अशें म्हणजे अशे पद्दतीन त्या कॅन्डिडेटाचें कांयच कंट्रिब्युशन ना. उलट आमचे
अंजलीबाई तितली जरी फुडें इलेक्शना पयलीं फावटी असली जाल्यार बाबा अण्णाचें आमचें काम खूब आसा. अण्णांनी आमच्या रावपणा भितर ते निवडून येयल्ले आसात, सरपंच जाल्ले आसात. आतां ते पक्षाचे आमचे जनरल सेक्रेटरी आसात मंडळाचे आनी कार्य बऱ्यापैकी जनरल सेक्रेटरी आमचे दयेचे आनी ते दोगूय जनरल सेक्रेटरी आसात. म्हणजे बऱ्यापैकी काम जाल्लें आसा. म्हणजे ह्या सगळ्यात तुम्ही तुलना करू शकतात. जे कॅन्डिडेट भाजपाचे कार्य आसाच, पक्षाचे कार्य आसाच, मुख्यमंत्र्याचे कार्य आसाच, पण उमेदवारा भितर सुद्धा तुलना करीत जाल्यार जमीन आसमानाचो फरक आसा. म्हणून आयज आमकां आतांच हांव अण्णा कडेन डिस्कस करी हांगा येवचे पयलीं की आमकां बार्शी गांव म्हळ्यार बार्शी पंचायतीक आमकां कशी रिस्पॉन्स आसतलो तो नेटान सांगपालो इतले की आमी 80% तरी काडटले बार्शा. ही जमेची बाजू आसा. म्हणजे अशे पद्दतीन आयज आमच्या हांकां रिस्पॉन्स मेळत आसा. आयज आमी खोला आमची झडपी त्या भागांनी आसलेले आमची फातर्पेची सरपंच बाय मनीषा सगळे कॅन्डिडेट येतले आमी अशें करतले तशें करतले म्हण सांगतले. पूण हे सगळे करता आसतना आमी भारतीय जनता पक्ष म्हणून आमी इलेक्शन म्हणून काम करनात. आमी डे वन सावन काम चालू आसता. आमचें काम वर्सभर 5 वर्स चालू आसता. आतां जे कॅन्डिडेट येता ते हांव हें करतलो तें करतलो आमी केन्ना सांगनात. आमचें कितें काम करता तें करून दाखोवपाचो प्रयत्न करतात. आमच्या पक्षाचे जे ध्येय आसा लास्ट मनशा पर्यंत पावपाचें. आतां आमचो दोतोर प्रमोद सावंत येवपाचो आसा. तो आमकां कोविडा टायमार म्हणटालो तुमकां कांय भिवपाची गरज ना. आमी ताका सांगया आतां ह्या वेळाचेर दोतोर तूं कांय भिवपाची गरज ना. तुमचें सीट आमी कन्फर्म म्हणून हांव आमच्या पक्षाच्या सगळ्या पदाधिकाऱ्यांक ते सदांच आमच्या लोकां खातीर काम करत आसतात. जे काँग्रेस किंवा बाकीचे गोवा फॉर्ड बाकीचे पक्ष इलेक्शन येता म्हणटकीर आमी दारान येता मत मागपाक येता. आमी सदांच लोकां बरोबर आसता, लोकांचें काम करपाचो प्रयत्न करता. हांवें फाटले 10-15 वर्सां हांव झडपी म्हणून काम करतालो. केन्नाच आमी लोकांच्या कामाक केन्ना कमी पडना. जे म्हाज्या वाट्याक जे येता ते हांवें 5 पंचायतीक काम करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. आनी आमचो दोतोर प्रमोद सावंत गोंयचो सगळो विकास करपा खातीर सगळ्या लोकांक पावपाचो प्रयत्न करता. ल्हान बारीकांतल्या बारीक मनशां पर्यंत पावपाचो आनी सगळ्यांक जाप करून फुडें वचपाचो आमचो दोतोर प्रमोद सावंत आसा. आनी तांचे हात बळकट करपा खातीर बाय अंजलीक निवडून दिवया. आनी आमी 20 तारखेक सगळ्यांनी कमळाचेर मत मारून बाय अंजलीक निवडून दिवन आमच्या दोतोर प्रमोद सावंत हांचे हात बळकट करपा खातीर तुमी सगळ्यांनी सहकार्य करतले अशी आशा बाळगिता. बाबू कवळेकर आमच्या मध्ये बाब नरेंद्र सावळीकर आता घालतून गेले एक्स जिल्हा पंचायतीचे सदस्य हांगासर आसात. व्यासपीठाचेर आमच्या मंडळाचे अध्यक्ष आयला. आमचे अंजली वेळीप हाचो प्रचार करपा खातीर ह्या मतदारसंघातल्यान आतांच नुकतेच त्यांचे भाषण जाले बाब सुभाष फळदेसाय.